आयज प्रोटेस्टाक बसपाचें कारण म्हणजे आमी जो प्रोटेस्ट जो चलयला म्हणजे रामा काणकोणकराचेर जो गोवा अगेन्स्ट गुंडाराज हे जे चलता तेका लागून जो रामा काणकोणकराचेर अटॅक जाल्लो तेका लागून आमीच सोडून दी सांगेकार आनी सोडून दी आख्खे गोंयभर हो प्रोटेस्ट जो आसा हो जाल्लो पूण सांग्यारच हो प्रोटेस्टाचो इम्पॅक्ट जाल्ले कारणान आमचेर प्रोटेस्ट केल्लो आनी प्रोटेस्टाक हांव उशा नायक आनी मेशू डिकोस्टा म्हणून उलयल्लो तेंचेर दोगांचेर FIR रजिस्टर जाता आनी FIR रजिस्टरान हे मेन्शन केलां की 5000 बॉन्ड 2 श्युअरिटी आनी 6 म्हयने पर्यंत आमी उलोवपाक शकना. सो हांव सरकाराक विचारपाक सोदतां की आमी कितें उलयलें रॉंग आनी आमी कित्याक उलोवपाक शकना. आमी ह्या भारत देशाचे नागरीक जावन आसा, आमकां फ्रीडम ऑफ स्पीच आसा. आमी कांय रॉंग केलें ना, गुंडागिरी केली, क्रिमिनल्स आमी कितें केलें आमी वायट कांयच करूं ना. जे प्रोटेस्टाक जे आमी रामाक अटॅक जालो त्या बद्दल उलयलां, जे अमित नायकाचेर अटॅक जालो त्या बद्दल आमी उलयलां. आमी कोणाचें वायट कांयच उलोवना आनी ह्या प्रोटेस्टाक फक्त आमचे दोगांचेर स्पिकर्स खूब येयल्ले, खूब लोक येयल्ले, 200-300 लोक आसले, तेंचेर कांय जावंक ना. पूण मोजके उशा नायक आनी मेशू डिकोस्टाचेर हांगा कंप्लेन FIR रजिस्टर जाता. आतां फाल्यां मॅटर आसा. सो हांव इतलेंच सांगपाक सोदतां, म्हाका बॉन्ड घेवपाचें म्हाजी परिस्थिती बॉन्ड घेवपाची ना. हांव जाल्यार बॉन्ड दिवपाक रेडी ना. तांकां जाय तेंच्यांनी म्हाका हांगासरल्यान व्हरून भितर घालचें. हांव बॉन्ड दिवचें ना. कित्याक हांव बॉन्ड कित्याक म्हणून दितलें. सेम तुमी करताले, रामा काणकोणकर जेन्ना उलयतालो तेन्ना ताका व्हरून तुमी भितर घालताले, बॉन्ड दिवपाक लागताले. 10,000 50,000 हे पयशे तुमकां घेवन तुमी कितें करपाचें, NSI कायदो काडपाचें. भगवान बिरसा मुंडा होय आमचो ST समाजाचो एक लिडर जावन आसा. तो झगडटालो कित्याक लागून, जमनीक लागून, उदकाक लागून, आमचे हेका जंगलाक लागून. भगवान बिरसा मुंडाचे तत्व तुमी मानले, तुमी तेजे पुतळो उबो केलो, बरें आसा. तुमी तेजो सत्कार केलो, बरें आसा. आनी रामा काणकोणकर हो एक ST समाजाचो भुरगो जावन आसा. तेजेर आयज अटॅक जाल्लो आसा रामा काणकोणकराचेर. आजून तुमकां मास्टर मायंड कोण तो धरपाक तुमकां जायना. आनी आमी जर आवाज उठयलो, प्रोटेस्ट केलो रामा काणकोणकराक लागून, जाल्यार तुमी आमचेर अशें केसी रजिस्टर करून आमकां भितर घालपाक, आमकां धमकोवपाचो प्रयत्न करतात काय कितें. पूण आमी भिवपाक तयार ना. तुमकां जाय तुमी आमकां हांगसरल्यान व्हरून अरेस्ट करचें. आमी बॉन्ड बीण कांयच घेवचें ना. कारण आमी कित्याक उलयलां, आमी कोणाचेंच कांयच वायट उलोवनासलें. आनी जनतेक कळपाक जाय, जो आवाज उठयता, जो उलयता तेका अशें व्हरून कंप्लेनी घालून तांकां अरेस्ट करपाचो प्रयत्न हांगा चल्लेलो आसा म्हणून. इतले आख्खे कॉन्स्टिट्युएन्सीन प्रोटेस्ट जालो पूण खंयचे MLAन जावं खंयचे हेणें कोणाचेरय कंप्लेनी घालूं ना प्रोटेस्टाक लागून. अजून तरी आमकां खबर आसा. सो हांव उठचें ना, हांव हांगाच रावतलें. हो म्हाजो प्रोटेस्ट आसा तो हांव हांगाच रावतलें. हांगसरल्यानच म्हाका व्हरून अरेस्ट करचो. आनी हांव इतलेंच सांगपाक सोदतां, हे ST समाजाच्या ह्या मनशा, हे ST समाजाक लागून आमी भायर सरलेली. रामा काणकोणकर जो आसा तो ST समाजाचो भुरगो आसा. तेजे खातीर आमी खंयचे हांगा वेगळें वळण करपाक उलोवनासलेले. आनी हेका लागून जर तांकां दुखता जाल्यार म्हाका खबर ना ते कित्याक लागून अशें आमचेर कंप्लेनी घालपाक सोदतात म्हणून. सो हांव म्हाजें इतलेंच डिसिजन, हांव ते 5,000 दिवन मागीर सिक्युरिटी दवरून हांव 6 म्हयने उलोवचें ना म्हणून हांव बरोवन दिवपाक रेडी ना. सो तेजे खातीर हांव हांगा प्रोटेस्ट करता. तांकां जाय तेंच्यांनी म्हाका ह्या प्लेसीचेर साकून व्हरून अरेस्ट